अध्यायी 5 आदामची वंशावळ। आदामच्या वंशाची चरित्रा अशी आसा। देवान मनशाक रचतना ताका आपल्या सारक्याचो ताणें केलो। दादलो आनी स्त्री ताणें तांकां केली। ताणें तांचेर आशिर्वाद घालो आनी तांकां मनीस म्हूण नांव दिलें। आदामक 130 वर्सांचे प्रायेर ताच्याच सारक्याचो एक पूत जल्मालो। ताका ताणें सेत म्हणून नांव दिलें। सेत जल्मल्या उपरांत आदाम 800 वर्सां जियेलो आनी ताका पूत आनी धुवो जल्माली। आदाम 930 वर्सांचे प्रायेर मेलो। सेताक 105 वर्सांचे प्रायेर एनोश जल्मालो। एनोशाच्या जल्मा उपरांत सेत 807 वर्सां जियेलो आनी ताका पूत आनी धुवो जल्माली। एनोश 912 वर्सांचे प्रायेर मेलो। एनोशाक 90 वर्सांचे प्रायेर केनान जल्मालो। केनानाच्या जल्मा उपरांत एनोश 815 वर्सां जियेलो आनी ताका पूत आनी धुवो जल्माली। एनोश 905 वर्सांच्या प्रायेर मेलो। केनानाक 70 वर्सांचे प्रायेर महालालेल जल्मालो। महालालेलाच्या जल्मा उपरांत केनान 840 वर्सां जियेलो आनी ताका पूत आनी धुवो जल्माली। केनान 910 वर्सांचे प्रायेर मेलो। महालालेलाक 65 वर्सांचे प्रायेर जारेद जल्मालो। जारेदाच्या जल्मा उपरांत महालालेल 830 वर्सां जियेलो आनी ताका पूत आनी धुवो जल्माली। महालालेल 895 वर्सांचे प्रायेर मेलो। जारेदाक 162 वर्सांचे प्रायेर हेनोक जल्मालो। हेनोकाच्या जल्मा उपरांत जारेद 800 वर्सां जियेलो आनी ताका पूत आनी धुवो जल्माली। जारेद 962 वर्सांचे प्रायेर मेलो। हेनोकाक 65 वर्सांचे प्रायेर मेतुसेला जल्मालो। मेतुसेलाच्या जल्मा उपरांत हेनोक 300 वर्सां देवा लागीं प्रिती विश्वासान जियेलो। ताका पूत आनी धुवो जल्माली। तो 365 वर्सां जियेलो। हेनोक देवा लागीं प्रिती विश्वासान जियोवन आसतना तो नपैत जालो, कित्याक देवान ताका आपोवन व्हेलो। मेतुसेलाक 187 वर्सांचे प्रायेर लामेक जल्मालो। लामेकाच्या जल्मा उपरांत मेतुसेला 782 वर्सां जियेलो आनी ताका पूत आनी धुवो जल्माली। मेतुसेला 969 वर्सांचे प्रायेर मेलो। लामेकाक 182 वर्सांचे प्रायेर एक पूत जल्मालो। ताका ताणें नोये म्हूण नांव दिलें। ताणें म्हळें, सर्वेस्परान शिरप घाल्लेले ते भुंयत आमकां मेळिल्ल्या कश्टां वावटींत हो आमकां विशेव दितलो। नोयेच्या जल्मा उपरांत लामेक 595 वर्सां जियेलो आनी ताका पूत आनी धुवो जल्माली। तो 777 वर्सांचे प्रायेर मेलो। नोयेक 500 वर्सांचे प्रायेर शेम, हाम आनी जाफेत जल्माले।